एक वंपार सांगली ऐकात एक वंपी वंपून गेलो आणि वंपताना थोडे बी वाटेचे देगेर पडले आणि सुकण्याने येऊन ते विचून केले. दुसरे जबरशी माती नासली तसली खडपी जमनीर पडले आणि मातयेची खोलाय ना जावन वेगीच किल्लोले. पूण ओत येतूच करपले आणि मूळ ना देखून सुकले. दुसरे कांट्यामध्ये पडले आणि कांटे वाडले आणि ताका दामून धरले आणि पीक जालें ना. आणि हेर बरे जमनीर पडले ते किल्लोले आणि वाडले आणि पीक दिले. एकाक 30, एकाक 60 आणि एकाक 100. आणि तांणी म्हणलें आयकूंक कान आसलेल्यान आयकुचें. परजी समजणी दिवन म्हणलें वंपी वंपता तें उतर वंपलेले वाटेचे जे कोण आसात ते हे आयकोना फुडें सोयतान रोकडोच येता आनी तांच्या काळजान वंपलेलें उतर काडटा. तेच परी खडपी जमीन वंपलेलें बी घेतात ते हे उतर आयकतच रोखडेच खुशालकायेन ते मानतात. पूण तांकां आपणा भितर पाळनात आनी चड वगत ते तोखनात. उपरांत उतराक लागून खास तान दुमाळो येना फुडें तांचो भावाट रोखडोच हालता आनी कांट्यामध्ये वंपलेलें बी घेतात ते दुसरे आसात. ते उतर आयकतात पूण संवसाराच्यो दास्ती गिरेस्काय आनी भूल आनी हेरा वस्तूंची आशा येवन उतर दामून धरतात आनी ताका पीक जायना. आनी बरे जमनीर वंपलेलें बी घेतात ते उतर आयकतात मानून घेतात आनी पीक दितात. एकाक 30, एकाक 60 आनी एकाक 100. हांव कसली जमीन